बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मत्तेवस वंजलावस्वर इकरा 25वी वळू. मॅथ्यू 11:25. सदैव तूं बापा सर्गा संवसाराच्या दनया, कित्याक सर्गींच्या राजाचे गुट ल्हानांक तुवें उगडल्याय. वैमगचनो आमचो देव ताच्या भुरग्यांक, ताचो आसरो सोदतल्यांक, ताचो आधार मागतल्यांक ताच्यो वाटो, ताचे गूट तो कळीत करता. तर ताचे समोर आमी आयल्या वाजता दिंबी गेल्या, ताका नमान करया, आराधन करया, ह्या पवित्र सक्रामेंतान ताका स्वागत करया आनी गावया A10 पेज 25. स्वादिक जेसू नमान तुका. स्वादिक जेसू नमान तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. स्वादिक जेसू नमान तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. उंड्या रूपान लिपोन रावलाय, साक्रामेंतांत राखून आसाय. उंड्या रूपार लिपोन रावलाय, साक्रामेंतांत राखून आसाय. स्वादिक जेसू नमान तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. जिनिये पैनार सांगा दिताय, कष्टान वारांत सांबाळ व्हरताय. जिनिये पैनार सांगा दिताय, कष्टान वारांत सांबाळ व्हरताय. स्वादिक जेसू नमान तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. स्वादिक जेसू नमान तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. होय समय आमचो बरो देव, आमचे सवय आसो पवित्र सक्रामेंतान सदांच आमचे खातीर राखून आसा. ताचे गूट, ताचे वाटो आमकां कळीत करचो आनी आमकां चलोवन व्हरचो, आधार दिवचो. ताका नमान करया. अंकारांत तूं दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिताय. अंकारांत तूं दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिताय. स्वादिक जेसू नमान तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. स्वादिक जेसू नमान तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. पुंड्या रूपान लिपोन रावलाय, साक्रामेंतांत राखून आसाय. उंड्या रूपान लिपोन रावलाय, साक्रामेंतांत राखून आसाय. स्वादिक जेसू नमान तुका, नमान तुका, दुर्लभ जेसू, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. स्वादिक जेसू नमान तुका, दुर्लभ जेसू
वंदन तुका हालेलुया हालेलुया समयाक हालेलुया शराया हालेलुया हालेलुया आमच्या समयाक हालेलुया सडवंदरा हालेलुया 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 कीर्तन 119 साठानीस 8 वळ Psalm 119 verse 868 तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय तुजे कायदे म्हाका शिकय म्हणटा कीर्तनकार आनी आज आमी सा आंतोनी मारी क्लारेट एक बिस्प आनी कॉन्फेसोर आनी क्लेरिशियन मेळाचो स्थापक वा घडणारतो ताचें स्मरण करता ताची विशेषता कितें म्हळ्यार ताच्या जिवितांत आनी ताच्या मिसावांत येवकरिस्ताक ताणें चड महत्व दिलो येवकरिस्तांतल्या जेजूक वा येवकरिस्ताक ताणें चड आनी चड महत्व दिवन जायती कृपा जोडून घेतली त्याच बरी मोगाळ भावा आनी भयणी आमी एका दिसा सुमया सवें वेळ करसिता येवकरिस्ताच्या समकार जेजू मुखार वा येवकरिस्तांतल्या जेजूक आमी मेळोवंक येता आराधन करता स्तुती करता समी आमकां कृपा दिता ताच्या कृपेन तो आमकां भरता ताच्यो वाटो आमकां कळीत करता ताचे गूट तो आमकां उगडापें करता तसोच ताची स्तुती करतल्यांक तो केदींच निराश करिना ताचेर सत्मानतल्यान ताचेर नदर लायतल्यांक कीर्तनकार म्हणटा 3:4 कीर्तन 5वी वळ ताचेर नदर लया तुमची मुखामळां परजळटली लूक टू हिम अँड बी रेडियंट अँड युअर फेसेस शॅल नेवर बी अबाश्ड तर आज समयाचेर आमची नदर घाल्या समयाचेर आमची दिश्ट घाल्या त्या समयाक ह्या सक्रामेंतांत आसच्याक आमी वळखोवया तो आमचे थंय आसा कृपेन भरता म्हणून आमी पातयेवया आनी ताची स्तुती करया गावून आमी गीत I2 पेज 177 सदां काळ सर्वेस्परा तुजी महिमा हांव गायतलो सदांकाळ सर्वेस्परा तुजी महिमा निरंतरी हांव गायतलो वैभव पदवे तुजी वर्ती सोमिया सगळी सृष्टी ती वाकंतली सदांकाळ सर्वेस्परा तुजी महिमा निरंतरी हांव गायतलो वैभव पदवी तुजी वर्ती सोमिया सगळी सृष्टी ती वाकंतली ताचेर नदर लाया तुमी मुखामोळां तुमची परजळटली ताचेर नदर लाया तुमी मुखामोळां तुमची परजळटली सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया निरंतरी समयाची स्तुती आमी करया सगळ्या आमच्या मनान सगळ्या आमच्या काळजान आनी आत्म्यान आमच्या सक्तेन तो समय आमचे सवय आसा हची येता आमकां चलोवन व्हरता ताच्या कृपे देण्यानी तो भरता ताका भियोवन चलतल्यांक ताची स्तुती करतल्यांक भगवान मारी क्लारेटा बरी आमकां कृपेन भरता म्हणून बेसांवांनी भरता म्हणून आमच्या आदाराक तो येता म्हणून आज ताचेर पातयेवन ताचेर नदर लावन दिश्ट घालून आमी ताची स्तुती करया नावाडया ताका दिन वासया
सर्वेस्पराक बी येवन तुमी सला ताच्या उतरांक कान दिया बरी चिनीची येया वायटाक पाट करा सैताचे वाटेर मुखार सरा सर्वेस्पराक बी येवन तुमी सला ताच्या उतरांक कान दिया बरी चिनीची येया वायटाक पाट करा सैताचे वाटेर मुखार सरा ताचेर नदर लाया तुमी मुखा मोळां तुमची परजळतेली ताचेर नदर लाया तुमी मुखा मोळां तुमची परजळतेली सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया हालेलुया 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 स्तुती करया समयाची निरंतरी तो समय आमचे सवय सदां काळ आसो ताची स्तुती करतल्यांक ताका लागीं सरतल्यांक चड आनी चड ताच्या कृपेन बरसो हालेलुया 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 लॉर्ड अर्गान तुका समय अवळाप तुका महिमा आनी स्तुती वंदन हरसिल्लो तूं सांव तुजें नांव सदैव सांव तूं आमचो देव देवाचो देव रायसो राय वैसांचो वैस तूं आमचे सवय आसायची येताय वस्ती करताय हालेलुया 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 तुका हालेलुया समया आयच्या पयल्या वचपांत रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 7:19 आनी 20 वळ सांग पावलो अशें म्हणटा आमचे थंय 2 सैमा आसात म्हणून आनी प्रत्येक तरान 19 आनी 20 वळींत रोमन्स चॅप्टर 7 19 and 20 तो म्हणटा म्हाका करूंक मोन आसा तें बरें हांव करिना बदलाक म्हाका करूंक नाका तें खोटें हांव करतां देखून म्हाका करूंक खुशी ना तें हांव करतां जाल्यार हांव न्हय बगार म्हजे थंय वस्ती करता तें पाताकच करता वय मोगाळ भावा आनी भयणी हांगासर पाताक म्हळ्यार एक पाताक न्हय नॉट दी एक्चुअल सिन पूण पाताक जेन्ना एक सवय वा बंदड जाता इंग्लिशांत आमी म्हणटा हॅबीट जर तरी एक सवय जाली जाल्यार ती मोडूंक मस्तू कश्ट आसता कित्याक हॅबीट ताचें स्पेलिंग पळयल्यार HABIT H काडल्यार अ बीट उरता HA काडल्यार बीट HAB काडल्यार इट म्हळ्यार ती सवय ती रोंबोन गेली आमच्या मतींत आमच्या काळजांत आमच्या कुडींत देखून पातकाचो परिणाम तो जावन आसा देखून पाताक म्हणी आमी कुमसरांत वेता आसतना देव आमकां बक्षिता देव आमकां बक्षूंक सदांच तयार हर एक पातकां म्हणी बक्षतात पूण तसो प्रभाव परिणाम काडूंक वा ती सवय वा ती बंदड मोडूंक आमी मुखार मेटां काडीचे कितें करीचें देखून तसो त्या आयच्या पयल्या वचपान रोमाकाराच्या पत्रांत अवस्वर 7:20 आनी 4 आनी 20 आनी 5 वळ आमकां एक सोल्युशन दिता आमकां एक उपाय वा आमी त्यो सवयो मोडूंक जाता कशें साध्य कसलो निर्भागी मनीस हांव मोरणाच्या पदवेकाल आसलेल्या ह्या कुडींतावन कोण म्हाका वाटायत आनी सांग पावलो अशें बरयता आनी म्हणटा जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया उदेशी देव एकलो मात्र वाटावंक शकता त्या देवाक जावं अर्गां जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया उदेशी म्हळ्यार ती सवय वा ती बंदड दॅट हॅबीट हॅज टू गो ताचे फाटल्यान एक आत्मो आसता चिंतया आमी एक बियाच्या सवयेक गेल्या बियाचो आत्मो आसता चिंतया आमी एक एडिक्शन जावं बरो पियोने
जांबरो दुसरें कितें आमच्या जिवितांत तरातराच्यो संवय, थोड्यांक रागाची संवय, थोड्यांक खंतीची बेजारायची संवय, थोड्यांक आळसाय, मागणें करूंक जायना, उठोवंक जायना, वेळ दिवंक जायना, संवय. सो हरी एक आमचें तें कितें संवय आसा ताचे फाटल्यान एक आत्मो आसा म्हूण आमी समजल्यार, आनी जेजूच्या नांवान त्या आत्म्याक आमी पयस केल्यार, पाठ केल्यार, आनी उपरांत ताच्या नांवान, जेजूच्या नांवान बंदी कर. जेजूचें रगत आमचेर, मनाचेर, काळजाचेर, कुडीचेर, आत्म्याचेर, आमचे सर संगतीचेर आमी मागल्यार, आनी उपरांत ती संवय आमी मोड बंदी करून जेजूचें रगत खाण घेवन जेजूच्या वा पवित्र आत्म्याक आमी मागल्यार आमी संवयेंतावन भायर येवयेत. जेजूस आमकां संवयेंतावन भायर हाडटा. निगडी बोर आमचे दोळे आमी दबया. ह्या आराधनांत आमी प्रत्येक तरान मागया. हर एक आमची संवय कितें आसा, ती संवय आमकां देवातावन पयस करता, वा आमकां ताच्या संबंदांतावन पयस करता, आमकां भलायकेंतावन पयस करता, आमकां त्या संवयेंतच तो सैतान दवरता आनी कश्टिता. तर तसल्यो संवयो आमकां नाकात. खंत नाका, बेजाराय नाका, पिडा नाका, आमकां कसली दुसरी हेर संवय ते कोटे आत्मे नाकात. तर जेजूच्या नांवान आमी मागया. आमचे हात आमी उबारया. सुमया मुखार ह्या सक्रामेंतान सुमी आसा. त्या सक्रामेंतांत आशिल्ल्या त्या सुमयाक आमचे थंय तो आसा वस्ती करता. ताच्या नांवान आमकां सुडका आसा. हरी एक आत्मो आमकां सोन वचो म्हणून आमी मागया. ताचें रगत आमी खाण घेवया आनी ताच्या आत्म्याक मागून आमकां सुमी सुडका दिवं म्हणून मागया. म्हजे प्राण म्हणा, जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान म्हजे थंय वस्ती करच्या, म्हजे थंय वस्ती करच्या. हरी एका कोट्या आत्म्या, हरी एका कोट्या आत्म्याक हांव तुका फरमायता, तुका फरमायता, हांव तुका पाठ करता. हांव तुका पाठ करता. रागाच्या आत्म्या, रगाच्या आत्म्या, मोसराच्या आत्म्या, मोस्त्राच्या आत्म्या, हग्याच्या आत्म्या, आग्याच्या आत्म्या, फारीकपणाच्या आत्म्या, फारीकपणाच्या आत्म्या, आबलेसपणाच्या आत्म्या, आपलेसपणाच्या आत्म्या, कामातुराच्या आत्म्या, कामातुराच्या आत्म्या, पोटार्थपणाच्या आत्म्या, पटार्थपणाच्या आत्म्या, आळसायच्या आत्म्या, आळसायच्या आत्म्या, खंतीच्या, खंतीच्या, बेजारायच्या, बेजारायच्या, पिडेशिडेच्या, पिडेशिडेच्या, म्हाका बांदपासान दवरच्या, बांदपासान दवरच्या, मागण्या रजाराक, मागण्या रजाराक, अडकळाच्या, अडकळाच्या, म्हज्या जिवितांत, म्हज्या जिवितांत म्हाका नाश करच्या, म्हाका नाश करच्या, समयांत हांव समयांत हांव एकामेकांत हांव एकामेकांत हांव एकवटांत हांव एकवटांत हांव पयस करच्या, पयस करच्या, हांवें भियोंक करच्या, भियोंक करच्या, हरी एक आत्म्या, हरी एका आत्म्या, हांव तुका फरमायता, हांव तुका फरमायता, म्हजे तावन भायर वच, म्हजे तावन भायर वच, ह्याच घडये ह्याच घडये जेजूच्या नांवान जेजूच्या नांवान तुका हांव पाठ करता, तुका हांव पाठ करता, सांडता, सांडता, नेगार करता, नेगार करता, आनी केदिन्स केदिन्स म्हजे थंय फाटी येनाका. म्हजे थंय फाटी येनाका. समया जेजू, समया जेजू, त्या आत्म्या थंय, त्या आत्म्या खोट्या आत्म्या थंय खोट्या आत्म्या थंय हांवें सांडच्या, हांवें सांडच्या, हरी एक आत्म्या हरी थंय एका आत्म्या तुका थंय जाय तशें तुका जाय तूं तशें कर समया. तूं कर समया. म्हाका तुज्या म्हाका तुज्या पवित्र रक्तान पवित्र रक्तान अभिषेक कर. अभिषेक कर. तकले तावनो तकले तावनो पांयां पर्यंत पांयां म्हजे हरी एक विश्वे, हरी एक विश्वे, म्हजें मन, म्हजें मन, म्हजें काळीज, म्हजें काळीज, म्हजी कूड, म्हजी कूड, म्हजो आत्मो, म्हजो आत्मो, म्हजे इंद्रिया, म्हजी इंद्रिया, सेन्सस सेन्सस, सक्कड सक्कड तुज्या पवित्र रक्तान पवित्र रक्तान अभिषेक कर. अभिषेक कर. आनी म्हाका आनी म्हाका पवित्र आत्म्यान पवित्र आत्म्यान तूं बर समया. तूं बर समया. म्हाका घड कर. म्हाका घड कर. म्हाका जाय आसची म्हाका जाय आसची भलायकी, भलायकी, कुडीची, कुडीची, मोतीची मोतीची, आनी आत्म्याची आनी आत्म्याची तूं म्हाका लाभय. तूं म्हाका लाभय. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. समयाच्या नांवान आमी मागया, ताचें रगत आपणावया, ताची पवित्र आत्म्याची कृपा मागया आनी गावया गीत E47 पेज 130. समया म्हज्या तुका हांव ताणेला. सोमिया म्हज्या तुका हांव ताणेला. सोमिया म्हज्या तुका हांव ताणेला. आसुरो सोदून तुजो आयला. सोमिया आसुरो सोदून तुजो आयला.
आसुरो सोदून तू सो आयला सोम्या आसुरो सोदून तू सो आयला सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला सोम्याक ताणेवन आशेवन आमी मागया ताच्या नांवान हरी एक आत्मे आमकां सोन वसो हरी एकांत बेसराय पिडा शिडाचें कितें ताच्या राजाचें न्हय आसलें सगळें वसो आनी ताचें जिवीत आमचें सांग ताच्या नांवान आमकां सुडका सुडवण मेळो चर बांदपास बंदडेंतलें तो आमकां निवारो आनी ताच्या रक्तान आमकां धुवन नितळ करूंक मागया आमी तो मात्र आमकां वाटावंक शकता बरोय करूंक शकता सुडका दिवंक शकता कोणा लागीं सोम्या वसो आमी तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची कोणा लागीं सोम्या वसो आमी तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची तुज्याच रक्तान म्हाका पवित कर तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर तुज्याच रक्तान म्हाका पवित कर तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला आसुरो सोदून तू सो आयला सोम्या आसुरो सोदून तू सो आयला आसुरो सोदून तू सो आयला सोम्या आसुरो सोदून तू सो आयला मागया आमी सोम्या आमकां सुडका दिवन आसा ताच्या नांवान आमी मागतना ताच्या रक्तान आमी धुवंक नितळ करूंक मागतना ताचें रगत कान घेवन आमच्या कुटुंबाचेर घरांचेर जाग्यांचेर हेरांचेर कोणाचेर आमी मागता तांकांय तो नितळ करता ताचे दया आसा सुडका सुडवण भलायकी सकट आमी मागया आमच्या कुटुंबा खातीर मागतना कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां नाशिकन शिकोनास वायटान संकश्टान पिडेंत वरी एक संवसाराच्या वा देवसराच्या गुलामपणांत आसा सोमी सुडका दिवन ताच्या नांवान ताच्या रक्तान म्हणून आनी आमच्या देशा खातीर आमच्या गांवा खातीर आनी विविध राष्ट्रां खातीर संवसारा खातीर चड फुडाऱ्यां खातीर आमच्या पवित्र सभे खातीर याजकां खातीर ह्या आमच्या मंदिरा खातीर हांगासर आसचे याजक हरी एक भाव भयणी हांगासर काम सेवा दिवचे हरी एकल्याक सर्वस्व सोम्याक समर्पण करून आमी मागया हरी एकल्यांक सुडका सुडवण दिवचो सोमी तो ताच्या नांवान सुडका हरी एकल्यांक लाभो म्हणून आनी ती सुडका सुडवण आपणावन ताच्या रक्तान नितळ जावन पवित्र आत्म्यान भरच्यान सोम्याची सुडवण जोन सोम्या एक वडान आसच्याक सोमेसा खातीर आमी मागया तुम सोम्या आमकां जिवीत दिताय आमकां चलोवन व्हरताय पवित्र करताय आशिर्वादीत कर सोम्या आमकां तू सोम्या म्हाका जिवीत दिवचो जिविताचे वाटेन आमकां चलोवन व्हरचो तू सोम्या म्हाका जिवीत दिवचो सोम्या जिविताचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हरचो तुज्या सत्म्यान आमकां पवित कर तुजे कृपेन जियेवंक आमकां फावो कर तुज्या सत्म्यान आमकां पवित कर तुजे कृपेन जियेवंक आमकां फावो कर सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला आसरो सोदून तू सो आयला सोम्या आसरो सोदून
tu so aila. Asro sodon, asro sodon, tu so aila. Sumia asro sodon, tu so aila. Chudani hatu bariya studigan magya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oy sumia. जनावरम का आशीर्वादित कर सुड़का दे रही एक बान पास बंदड़े तान पड़े तान वाइट तान गुलाम बना तान सुड़का दे कंधे बैसर है तान हरी एक अत्यात में अक्स में आई तो जनावरम बंदी करता जमी संडल्या हम शेर हम शाकुट मान शेर तुम्हें समझते समझ बैसा होगा जय शिबलाई की खुरपा संपत्ति आशीर्वाद आवड़ो तो का महिमा साउंड तुझे रास जी कुछ योजना हम चुते हरी एक लांदे समय तुझे विश्वास तो वर्ते ला तो का वुलो मर्चाम का समय तुझे अस्ते अमोगान गोपान तुम दोर आशीर्वादित कर सड़नी सड़ कुरपेन देने आने हम कंबर समय ये मागने आऊं करता तुझे बता चिसुचे नावी आमीन आम्ही विशेष गरजां खातीर आज मागता आमच्या दैवीक लोतीर मंदिराच्या विविध गरजां खातीर मागे आमकां लिफ्टाचें काम जायचें परमिशन जायचें जायतो आमकां आदार आर्थीक कुमोग जाय आमी मागया हांगासर सलचेर रेतीऱ्यो ह्या हप्त्यांत आमची रेतीर कोंकणी रेतीर जाली आमच्या हप्त्यांत आमकां 26 to 30 आमकां इंग्लिशान कोंकणी इंग्लिशांत इवकरीस आनी सुडकेची विशेष रेतीर आसा ह्या रेतीरे खातीर आमी मागया तशेंच हांव पुना वेता पात्रांपां खातीर रेतीर आसा तुमी ह्या इराद्या खातीर मागा तशेंच विविध रेतीऱ्यो आमकां भायर हेर जाग्यांनी आसात आमच्या म्हयन्यांत आमकां विशेष कन्वेन्शन आसा हांगासर आतां ह्याच म्हयन्यांत 24, 25, 26 3 दिसांची कन्नडा युवा जनांची रेतीर चलता मागया आमच्या म्हयन्यांत आमकां 28, 29, 30 3 दीस कुटुंबाचें संमेलन आसा ह्या विशेष संमेलना खातीर रेतीरां खातीर ह्या मंदिराच्या आनी हांगासर जायतीं ते सवां मागणी आयल्यान सुमेस त्या सवां खातीर आमी मागया प्रत्येक तरान आज उडास करता जल्म दिवस आचरण करची फ्लेवी कोरेया मुल्की डिक्सन जॉन रोड्रिगस कुलशेकर हारेल डिसोजा आंबेबळ रवी डिसोजा आयर्लंड 19th birthday आशेल डिसोजा बैंगलोर 52nd birthday प्रिसिला सिल्डाना Anaya Alvarez, USA, 60th birthday Walter Steven D'Souza, 13th birthday Agnel Prince Lob Byron, तशेंच Matilda Cardoza Kemman. काजराची anniversary Sebastian आणि Julian Di Mello, 60th wedding anniversary Malad, Nazareth आणि Celestine Makwan Mira Road, Maxim आणि Pritika Morris, wedding anniversary Mulki. अर्गांची तेसवा रुही लोबो जेसू आणि मरियेच्या मनाक आशा आणि सूरज एंड्रिया बर्बोसा शिरवा सक्सेसफुल सर्जरी ऑफ रोनाल्ड सल्डाना डिवाइन मर्सी दैविक आकुलच्या मना ग्रेट नोरोना बिकनगटे विल्फ्रेड क्रास्ता लॉरेन्स फर्नांडिस आंतोन आणि सा लॉरेन्सच्या मना ग्रेसी पिंटो तशेंच हेलेन रोड्रिगस प्रत्येक तेसवा अनिता तावरो बऱ्या भलायकी खातीर मुठूंक मुंबई नवास कतारी अमेरिका तक विजा मेळचे खातीर कुवेट टावन प्रत्येक तेसा एस्टन डिसोजा सहार अंधेरी देवाची आशीर्वादां मेळच्याक बरे लाईफ पार्टनर मेळच्याक सुनीता डिसोजा तशेंच लोन दिल्लें फाटी मेळचे खातीर प्रमिळा आल्मेडा ब्रह्मावर देवदीन जाल्ल्यान सुडास करता कुटुंबान सरलेल्या खातीर लिना डिसोजा आंबेबळ 7th death anniversary एवलिन रोड्रिगस देवदीन आयरिन रोड्रिगस देवदीन एंटनी and जुलियाना लोबो कॅनडा देवदीन एंटनी and जुलियाना लोबो आणि एक ते साव कॅनडा देवदीन एंटनी and जुलियाना लोबो आणि एक ते साव रायमन रोड्रिगस सांता and ग्रेगरी डिसोजा मुंबई देवदीता बेंजामिन डिसोजा गोवा कार्मेलिना डिसोजा गोवा सेबास्टियन डिमेल्लो देवदीन डॉल्फी डि सिल्वा देवदीन फ्लोरा डि अल्मेडा देवदीन लॉरेंस डि अल्मेडा देवदीन लुइस लोबो बेल्लूर देवदीन सल्वादोर लोबो मागुंडी देवदीन आल्विन राज देवदीन सल्वादोर लसरादो आणि एक तेसा देवदीन कामेला अप्रेजा मार्शल क्रिस्टिन मायकल आणि मार्टिन डिसोजा तशेंच पुलगतल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकोस्टा कुवेट ह्या तेसा सवय आमची मागणी भेटोवन देवाचे आशीर्वाद आमी जोन घेवया.
Many are called, few are chosen. I'm one of them. Yes. Just 2 weeks, I was not due to come for this retreat. I was sitting idle at home, pondering, what to do. My arm was paining. I don't know what happened all of a sudden, and I just said, come on, let me go for a retreat to Mulki. I went to the app. Tickets were available. I booked my train tickets and I came here. I've been here. This is my 5th retreat, and spiritually, yes, I benefited. I represent my family, my wife and my children. My wife was suffering from autoimmune diseases, arthritis. I always keep praying to God to help her. And yes, from the time I've come to this place, she's recovering better, more and more better. My children, my sons, they have cleared their 10th. My eldest son is in the 12th now. My youngest son was in 10th. He got 85%. He's done well. He was here last year for the retreat. My whole family was here. And my daughter, yes, she is doing her last year in LLB. I pray that God will really help her. My experience here is that it's a very good place, less of crowd, focused. We can focus on the Word of God. We have time to pray. We get a chance to be with God, to talk to God more and more. And that is what has happened. My arm was really bad. I was wrestling my arm every time. But today morning, yesterday it is healing, but today morning I found that I could do everything. Hallelujah. Really. Praise the There's Lord. no pain. Give a big applause to the Lord. There's, Thank you, Jesus. Praise no you, muscle Jesus. pain, no elbow pain, and I'm just freely moving my arm. I thank God for all the blessings, the healing and the protection that He has given us, given me, my family, and each and every member. Yes. Hallelujah. मोगाचोनो म्हणजे नाव फिलिप डिमेरलो हांव बसून सान फिलिप नेरी प्रिवेल्सो हांवें हांगा रेतीर स्टार्ट जाल्यार गोत्ता आसलें म्हाका मस्त वर्सां गोत्ता आसा जाल्यार आमी रेतीर हांव खंय वचनासलो खाली आमी बसूर आसलो मात्र ते दिसा हांव म्हजें दुकान आसा हांव दुकान बंद करून बसूरच्या रेत्रे मात्र पात्र घेतालो आनी म्हाका खंय दुसरे कडेन रेत्रे वचूंक म्हाका अवकाश नासलो म्हाका सांगला चालू आमचो घराचो आनी एकलो लॉरेन्स बरेटो म्हणून आनी म्हजो पोती सांगतालो म्हाका डॅडी तूं आनी मम्मी रेत्रे वसा पडटा सांगल्यार मुलकी वसा मुलकी बरी आसा म्हणून ती रेतेर करून गेली मात्र तांकां बरेंपण लाभलां मस्त हय रेत्रे तांकां बरें लागला सालूय बरें लागला लॉर्साय बरें मागला आनी मागीर आमकांय देवाच्या लायन आमकां कांय तोंदरा म्हाका बरी देवान बरी कुटुंब दिला म्हाका बायल बरी दिलात एक पूत दिला आनी पुताक एक काजार दुवा दिलात दुवेक एक काजार दोनी दुवेक एक 2 चरके भुरगे आनी एक दुवेक ट्विन्स चेडवां आनी पुताक देवान 2 फावटी अवकाश दिल्लो तांकां भुरग्याचे देणे फाव केल्ले जाल्यार देवान ते वापस घेतले ते काला म्हाका वचनासले आनी देव आतां हांव रेत्रे देवा कडेन मागला हांवें देवान म्हाका म्हाज्या पुताक भुरग्याचे देणे फाव केले जाल्यार हांव आनी फावटी येवन हांगा तुमकां साक्ष दितालो म्हाका देवता म्हणून म्हाका भरोसा कित्याक हांव देवाचेर पातयलो पयले हांवें ल्हानपणांत देवाक पातयला हांव खंयच्या रेतेर बरी जाली रेतेरी बरी जाला त्या खातीर हांव दुसऱ्याक रेतेरी बरी जाला आनी म्हाजी म्हाका म्हज्या आंगड म्हाका येवंक अवकाश आसलो जाल्यार हांवें देवा कडेन चिंतलें देवा एक फावटी हांवें रेत्रे वचून येजें म्हणून आनी पयर म्हाका तो अवकाश मेळ्ळो हांव म्हाजी बायल आनी म्हजी नात आयला रेत्रे आयल्या उपरांत म्हाका म्हजी भलायकी बरी आसा तिके पयले तिके चड नासताले जाल्यार आमकां म्हाका खंयची खंत नासले हांवें ते दुकानाचें आलोचन करूंकच ना म्हजें मन आसलें हांगात इगर्जेत आनी सक्रिय आसलें देवा कडेन त्या खातीर म्हाका बरी भलायकी दिला हांव देवा कारग येता प्रेज द लॉर्ड ये 49 सम्या तुझ्या या मंदिरात जमल्या भेटोवच्याक बलिदान स्तुती तुझी गायताव आमी तुरबेन नादान भक्तीन उर्बेन मनान मोगाळ बापय तूं आमचो आटय आधार तुझो विघ्नान वारांनी राखसो लाभय सांगा तुझो
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या समयान जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू. तुमच्या सवे आसू. जेजू ख्रिस्त दय मुझे मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो, आज मी भगवंत आंतोन मारी क्लारेट एक बिस्प धर्माध्यक्ष आणि क्लरिशियन मेळाचो स्थापक घडणार एवकरिस्ताचो विशेष मोग केल्लो आणि विशेष कृपे दिनी सुमयान ताका दिल्लें. तेच पर्यायच्या वाचपांनी सुमी आमकां आपयता. ताच्या वाटांनी मेठांनी आमी चलोवंक, ताची कृपा घेवन आमी जियोंक. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. ह्या बलिदानांत आमकां कितें कृपेची गरज आसा आमच्या जिवितांत आमी मागया आनी सुमयात हांव ती कृपा जोडून घेवया. सवार पोटी आमच्या जिवितांत आमी दंडळल्या बावडटान कृपा आमकां सुमयान दिल्ली आमी बरी करून गळसूंकी ना. आमची एक पथकां अस्कतकाय उणेपण वळखून सुमया लागचें बक्षणे आमी मागया आनी सांगाता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो उसगुण्या हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसो घेवन सदांच संकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर. प्रार्थूया. देवा जेजूची खबर परगटूंक भगवंत आंतोन मारी क्लारेटाक धर्माध्यक्षाक तुवें वेंचून काडलोय आनी ताका व्हडा मोगान आनी सोंसणीकायेन भरलोय. आमी आमच्या भाव भयणींक जेजूची ओडून हाडच्याक सगळ्या काळजान वावरूंक ताचे विनवणेन आमकां कृपा दी. आमच्या समया तुज्या पिता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सांपावलून रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. जें कितें बरें तें मुजे भितर म्हणजे म्हज्या रक्तमासाच्या सैमांत वस्ती करिना म्हूण हांव जाणा. कित्याक बरें करया म्हणून म्हजे थंय अत्रेग आसल्यार करची सकत म्हजे लागीं ना. म्हाका करूंक मोन आसा तें बरें हांव करिना, बदलाक म्हाका करूंक नाका तें खोटें हांव करतां. देखून म्हाका करूंक कुशीना तें हांव करतां जाल्यार हांव न्हय. बगार म्हजे थंय वस्ती करता तें पाताकच करता. देखून हो एक नियम म्हजे थंय दिसून येता. हांव बरें करूंक मोन केल्ल्या वेळार वायटच म्हाका आपणाशी ओडटा. म्हज्या काळजाच्या गुंडायेंत देवाच्या नियमशास्त्रा विशयंत हांव संतोसतां. पूण म्हजी विचार शक्ती पसंत करता त्या कायद्या विरोध झुजतलो आनी एक कायदो म्हज्या कुडी विश्व्यांनी वस्ती करता. ते म्हाका दिसता वो म्हज्या कुडी विश्व्यांनी वावुरतेल्या पातकाचो म्हाका गुलाम करूंक सोदता. कसलो निर्भागी मनीस हांव. मरणाच्या पदवेकाल आसलेले
एक कुडीत कोण म्हाका वाटयत जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या उद्देशी देव एकलो मात्र वाटावंक शकता त्या देवाक जावं अर्गां देखून म्हजी गत असली जाल्या म्हज्या गिन्यानान देवाच्या नियमशास्त्राक हांव काल जावन चलतां तरी म्हजे अस्कत सैंब पातकाच्या नियमाक गुलाम जावनच आसा. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. बुद्धवंतकाय आनी समजणी म्हाका दी कित्याक तुज्या उपादेशांचेर हांव पातयेता न्हय वे. तूं खरोच बरो तूं करताय तें सगळें बरें. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय. श्लोक तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुज्या साकराक बसयल्यान त्या प्रमाणे तुजो मोग म्हाका बुजवण आनी धैर्य दिवं. तुजो मोग जर मेळत तर हांव वाचतलो कित्याक तुज्या धर्मशास्त्रांत आसा म्हजो आनंद. श्लोक तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुज्यो आज्ञा हांव केदींकच विसरचो ना कित्याक ताचे वरवीं तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. हांव तुजोच तर म्हाका वाटय. तुजे उपादेश हांव पाळूंक सोदतां. श्लोक तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. सदैव तूं बापा सर्गा संवसाराच्या धन्या कित्याक सर्गींच्या राज्याचे गुट ल्हानांक तुवें उगडल्याय. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमच्या सव्यासो. लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. तवळू लोकाच्या समया लागीं जेजू सांगी लागलो अस्तंतेच्यान मोड उठलेलें पळयतना आज पावस येता म्हणून तुमी सांगतात आनी तशेंच जाता. दक्षिणेचें वारें वळोवंक लागलें म्हणटना आज कठीण धग आसतली म्हण तुमी म्हणटात आनी तशेंच जाता. कपट्यानो मोळबाचें आनी धरणीचें लक्षण पारखूंक तुमी जाणात जाल्यार हो काळ पारखूंक तुमकां कळना कित्याक. न्यायनिधीचें कितें तें तुमी तुमीच कित्याक चिंतून पळयनात. तूं आनी तुजो वादी अधिकाऱ्याशी वचोंक कोर्टीच्या वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जावंक प्रयत्न कर. नातर वादी तुका नितीकर्ता अधीन करीत आनी नितीकर तुका आमिना अधीन करीत आनी आमीन तुका बंदेंत घालीत. हांव तुका सांगता पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयसो तूं भायर सरचो नाय. देवाचे उतर हे वखरी तुका क्रिस्ता. जेसू क्रिस्त दयेमुचे मोगाळ भावनो आनी भयणो हेच्या वांजेलांत तुमी आमकां म्हणटा आमी कितले हुशार ह्या संवसारी संगतींनी. संवसारांत कितें घडटा तें पळोवन आमी तें सगळें सांगोंक वा पारखूंक शकता. तर सोमी म्हणटा हो काळ पारखूंक वा कितें बरें वा वायट म्हूण पारखूंक कित्याक आमी फाटीं. ते संवसारी संगतींनी मात्र न्ही देवाच्या संगतींनी आत्मीक संगतींनी कित्याक आमी फाटीं. कित्याक म्हळ्यार आमचें तें आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता दोन सैमां आसात. एक मनशा सैम आनी एक देवाचें सैम.
जर आमी मनशां सैंबा वा रक्ता मासा काल जियेल्यार आमच्यान देवाच्यो संगती वा ताची जानवाय वा आत्मीक जिवीत जियोंक जायना. केदळा आमी ते मनशां सैंब वा ते आमचे कुडीच्यो ओडण्यो देवाक वा आत्म्याक आमी काल करता, काल करून जियेता ते दळा जाता. आनी हें साध्य सुम्या जेजू ते आमी एकवटान आसतना. आनी तसले आत्मे आमचे थंय कितें काम करतात ते देवाचे न्हय, आमच्या वा हेर पातकांक सवयांक लागून आसले. जेजूच्या नांवी आमी ते मोडतना सांडतना बंदिकान जेजूचें रगत कान घेवन आमी मागल्यार आनी पवित्र आत्म्याक मागोन ते पवित्र आत्म्या काल आमी जियेल्यार साध्य आसा. देखून ही कृपा आज आमी ह्या बलिदानान मागया. सांतोन क्लारेट भगिवंतांनी तशेंच केलें. हर एक भगिवंत सांत ते पातकी न्हय म्हणून न्हय, म्हणून पुलटन जे शेन म्हणटा एवरी सेंट इज ए रिकवरिंग सिनर. सोम्या थंय आमी बरीं जावयेत. ती कृपा ह्या बलिदानांत एवकरिस्तांत आमी सोन घेवया. आमेन. C8. काणे खडून सम्यामे वेदी सशे जमल्या आमका समे जेजू संगी दुनिया तुका समर्पिता नितळ काळीस तूं विसरताय गे किरकोळ काळजा आमची कर काळजा आमची तुझ्या काळजा सारकी खलती भोळी नेमती. म्हज्या बाबयनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार बाबा पाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेहमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वस्पर मानून घे. भोव मोगाळ बापा भगिवंत आंतोन क्लारेटाच्या परबे दिसा तुका ह्या वेदीचेर भेटयता त्या बलिदानांत आमच्या सुम्या जेजूचे कश्ट मरण आमी संभ्रमता. ताचे बराबर आमी तुका मानता तसली बली जावच्याक त्या सुम्या जेजूचो पटलाव करून आमच्या दिसा दिसाच्या चिनयेन ताच्या कश्टा मरणांत तूं आमकां दिताय तो वांटो उदार मनान घेवन ताचे सारकी जावंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय आमी तुका जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगिवंत आंतोन क्लारेटाच्या तुज्या भक्ताच्या मनाक परब संभ्रमो तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उसवडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सगीं तुका जय. सगीं तुका जय. सगीं तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय जय. सगीं तुका जय. सगीं तुका जय. सगीं तुका जय.
बापा क्रूसून पवित्रतून सगळ्या अपवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून दिनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या स्म्यान जेजू क्रिस्ताची खोडू आनी रगत आपले कुशेन कसमरान सुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेच परी जवान जातस आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकाचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत तें वारोवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावडता सो गुड परगटुया समी जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काल्स समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसांव आनी जेजूची कुणारग सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर काळी तुका मानवल्यान विशेष करनास भगवंत आंतोन क्लारेट सा आर्नोल्ड जुझेफ रेनार्ड मेड्स ब्लेसेड मारिया हेलेना जोसेफा आनी आमचे सुडीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमचो समी आमकां बरी करता आमकां समर्पण करून ताणें शिकयल्लें मागणें आतां आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दयाकुण्या जिवितां सवस काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे प्रोशान त्रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक राजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येता रसवड चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो तुमच्या इसव्यासो एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो, पळया स्वामी येशू ख्रिस्त आमकां सगळ्या कोटेपणांतली नितळ करता, सुटका दिता. देवाची शेळी संसाराचे पाप करता, ती ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना, पूण जे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. D26. सम्या तुका सेवकात रेखता, येण्याक तुज्या राखून रावता. स्वागत तुका हांव आज दिता, जिवीत म्हजें समर्पिता. दाखय सोम्या वाट जिविताची, बापा सशी आमकां व्हरून पावची. सासणीक जिवीत जोडून दिवची, सासणीक जिवीत दिवची. सम्या तुका सेवकात रेखता, येण्याक तुज्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका हांव आज दिता, जिवीत म्हजें समर्पिता. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, खरो बावट परगटोवंक भगवंत आंतोन क्लारेटान थांबान आसलेल्या कश्टा वावरान आपलो जीव सरयलो. ताच्या परबे दिसा आमी घेतिल्ल्या दैवीक जेवणाच्या बळान आमकांय त्या बावटान थीर कर, आनी उतरांनी तशेंच करण्यांनी तो परगटोवंक आमकां उर्बेस्त कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसूं, तुमच्याय सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. F14. सम्या मी वेता की तुझी गाता, उपकारांक तुझ्या अर्गां दिता. वाटेन तुझे सलो, मोगान तुझ्या रावो, संदेश तुजो गाजो आधार मागता. मोगान सदा नितीन पेसाडतल्याम सत्तेन, वावरूंक सदा तुजे पासून समर्पितम जीवन. सम्या आमी वेता की तुजी गाता, उपकारांक तुज्या अर्गां दिता. वाटेन तुजे सलो, मोगान तुज्या रावो, संदेश तुजो गाजो आधार म्हाका. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.